जे भाषेन आयज विश्वेशान सांगला की हे उदका जे भायर कित्याक आमी आतां सगळ्यो बांयो आमी आतां वचून खूद पळयल्यो आनी लोकांच्याय तोंडांतल्यान आमी दोन उतरां आयकलीं कहो तेंकां इफेक्ट स्टार्ट जालो आनी कोण वयशी जाल्यार तो लोक हॅप्पी ना आनी आमचे येतात आनी सांगता सायबा कांयच प्रोब्लेम ना म्हणून खूद येवचे घरां घरांनी भोंवचे आनी दोणेकल्याक तुमी विचारचे बाबा हे पळय जो पळय उजो लागून पळय प्रोब्लेम जाला कितें ओकात तो तुमी खूद येवन घरां घरांनी इन्क्वायरी करची विचारचे तेंकां खंय तरी रावन व्हिडियो काडले सगळें बरें आहा म्हणून ना आतां हें न्हू तें कित्याक आमी खूद गेले आनी पळयलें थिंगासर दादा कितें पळय तें आतां तावो जो वता हें उदक हातीर घेवंक जायना हात पासून उरपले आं आनी फुडेंच आमचे म्हादयीचें उदक बंद जालें आनी ह्यो ज्यो बांये आसल्यो पिणग्यांच्यो त्योवूय आतां पोल्यूट जाल्ले हातून हो लोक कितें पियेतलो सदांच कितें बॅटरीच्या उदकार डिपेंड रावंक जाता तेंच्यो पिणग्यांच्यो बांयो ह्यो आतां पिडेर पळोवंक वचाले सत्यनाथचे बांयचे फुड्यान उबो रावंक जायना वास मारता हांगासर तर हेल्थाचो प्रोब्लेम आं आतां हेल्थ प्रोब्लेम जालो जाल्यार जबाबदारी कोण कोण जबाबदारी हाका तेजो बाबड्याचो जीव वयतलो आनी थोडे तेंपान स्लो स्लोली तेंकां इफेक्ट जातलो तेंच्या हेल्थाक आनी तो लोक हांगासर म्हाका दिसना सायप्यान रावचो बसून ना सायप्यां पियेन ना स्लो स्लो कानोये पंचल्यान तें उदक आनी सगळ्यांक इफेक्ट जातलो कित्याक हें वयर पळय आमी धुंवर पळयला तें परमणें न्हू तें खूंय वचपाचें ना तें सगळें हांगाच पत्तून आमकां मेवतलें आं त्या भास हांव मागतां की हेल्थान येवचें आनी तेंचे चॅकअप करचो देव बरें करता.